सोगली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. 833 पेज नंबर 18. Solves pura mukaria, takadin bahasundin basuya, totir kodo pamsotaro, takabakanuya. Solves pura mukaria, takadin bahasundin basuya, totir kodo pamsotaro, takavakanuya. Solvis por mulher voltodil, soplavun voltura, con sagorul sus polvo, taciata tasa. Solvis por mulher voltodil, soplavun voltura, con sagorul sus polvo, taciata tasa. Solvis pora mukaria, takadin bahasundin basuya, totir kodo pamsotaro, takavakanuya. Solves pora mukaria, takadin bahasundin basuya, totir kodo pamsotaro, takavakanuya. बोगाळ भाव भयणीनो, हे आयचे पोरबेचे मीस आमच्या आस्काऱ्याच्या भाग्यवंतांतुनीच्या आमी सगळेंच खातीर हे आयचे मीस आमी भेटयता. हे सगळे डिवोटीज भाग्यवंताचे भोक्तीक हांगासर येवन आपली ह्या भाग्यवंता थंय आपली भोक्ती दाखयतात, आपलो मान ताका दितात. सगळ्या तुमचे खातीर हे आयचे मिसाची भेट आमी फेस्ताची भेटयता. जायत्यांनी आपली मागणी आपणा खातीर मागूंक लायलां. जायत्यांचो बर्थडे आसा, आमी तांचे खातीर आयज कितेंच भाशेन मागुया. पयलीं सुवातेर मागुया सुनीता पेरेरा हे खातीर मागतना. टोनी मासिडोन फेर्नांदीश बर्थडे ताचो. जिजस बेवन डायस ताचोय बर्थडे. जोवन रोड्रिगीस बर्थडे. तशेंच मागुया स्टेफी फुर्तादो, तशेंच सॅम्युएल सिक्वेरा, एंजल वेगास बर्थडे. सांताना कुलासो आनी एंटनी. क्रिस्टोफर डायस बर्थडे. आमरॉय वाज, क्लेतो आनी साबिना, सल्वादोर गोम्स जे खातीर. एंटनी आनी रिमा फेर्रांव, इनासियो वाज, फिलोमेना वाज, साक्रामेंता फेर्नांदीश, जासिंता फेर्नांदीश, प्रशांत पाड्डेकर, लिबेरेता एंड एल्विस मोरायस नी फामील, कॅन्डी फेर्नांदीश, वॉरन पेरेरा, आयुष्का पेरेरा, मलायका लसेडा, आगुस्ता पेरेरा, स्नेडन आंतोनियो वाज ताचो बर्थडे. सादिया फुर्तादो, आयसिस डायस नी फामील, आर्कांज आनी थॉमस फुर्ताद, जेनिटल डिकोस्ता 5वा बर्थडे. जोनाथन आनी आंतोनियो ओलावो कोर्रेया 21वा बर्थडे. साल्वादोर गोइस, जोनाथन पेरेरा, Nobby Viegas, Daryl Vaz नी फामील,
एंटनी सेन फेर्नांदीश बर्थडे ताचो मागुया. रुजार आनी मेल्बा सांतिमानो काजाराचो उगडास. साल्वादोर गोम्स, पेले आनी हेझल फेर्नांदीश. झिको ब्रेरा बर्थडे. किएरा आनिया डिकोस्ता बर्थडे. सिडनी आनी आलिशा फुर्तादो. सावियो आनी डियोला फुर्तादो. डायगो ब्रेरा. मिसीस फेर्मिना रोड्रिगीस ही सोंपल्या एक म्हयनो ताचो आगासायची कितें भाशेन मागुया. स्टेलन रोड्रिगीस पयलो बर्थडे. एंथनी ब्रागांजा ताचो बर्थडे. डेविड आल्मेदा. एंथनी फेर्नांदीश बर्थडे. लिबेरातूस आनी लिना डिनीज. जॉन सी फेर्नांदीश. आंतोनियो डायस. एरिक ब्रागांजा बर्थडे. आंसुसांव आंतांव. स्टेन शेन एंटनी मेंडीस बर्थडे. क्लॅरिसा फेर्नांदीश बर्थडे. एंटनी क्लाइव फेर्नांदीश बर्थडे. रूबी पिंटो. सिमरान फेर्नांदीश बर्थडे. मेलिसा फेर्नांदीश. सुकुरिना फेर्नांदीश. लिंटन आनी लायनल फेर्नांदीश. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्यान ताचे खातीर मागुया. कोलवाचे ताका फायब्रॉयड प्रॉब्लम आसा मागूंक लायता. तशेंच अंजूनचे कोवीड जाला अजून सारकें जावंक ना मागूंक लायता. फोंडेची एक वस्तोरी दिनवासो उपकार मेळ्ळेल्या खातीर. आनीक 2 जाणांक थ्रोत गोड्याची पिडा आसा मागूंक लायला. 5 वर्सांचो भुरगो आजून उलयना. वेल्डेची एकल्याक स्लीप डिस जाला. यूकेची एकली बरो रिपोर्ट आपलो मेळूंक मागूंक लायता. तशेंच ताच्या एकल्याक सॅलरी आजून पगार ताचें पडूंक ना मागूंक लायता. आनीक एकली कुंकोळची फामील कोविडान बरी जाल्ल्या खातीर दिनवासता. सारजोराची एक वस्तोरी ICUन आसा मागूंक लायता. आनीक एकल्याक सोरायसीस पिडा आसा मागूंक लायता. आनीक एकलो बरो पाड जावंक मागूंक लायता एकले. तशेंच गोरकाराचे सर्विसेचें जावंक UK. तशेंच आनीक एकलो आपले गोरकांनी खातीर खेरीत भाशेन मागूंक लायता. तशेंच हेर आडखोडी पयस जावंक जायत्यांनी भायर वचपा खातीर मागूंक लायला आडखोडी पयस जावंक. तसोच दावर्लीचोय मागूंक लायता. आनीक एकलो पेकोवणी मेळ्ळेल्या खातीर दिनवासता. बाणावलेची एक वस्तोरी स्ट्रोक आयिल्लो आसा मागूंक लायता. नावेलीचो एक तोरणाटो कॅनडाक आपली एग्जाम दिवपाची आसा. कितें आडखोडी आसा त्यो पयस जावंक मागूंक लायता. आनीक एकल्याचें काजाराचें चाललेलें आसा मागूंक लायता. तशेंच काणकोणचो एकलो आपले सर्विसे खातीर मागूंक लायता. वेर्नाची एकलो दिनवासता. आनी आपले उरलेली चिंतना शार्टी पावोवंक मागूंक लायता. आनी हेर आमच्यो जायत्यो गरजो आयच्या दिसा आसतल्यो आमी घालूंकूय पावोवंक ना. सगल्यांच्यो एक करून खेरीत भाशेन भाग्यवंत आंतोनीक मुखार घालून त्यो बाबाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबे आसो. आयज जुनाची 13 तारीख भाग्यवंत आंतोनीचो दीस. आख्ख्या संवसाराक ताचो आयज उगडास करतात. आनी खेरीत भाशेन आमच्या ह्या देवशीच्या कोपेलान आमी सगळीं खेरीत भाशेन ताची भोक्तिकां डिवोटीज व्हडले खुशालकायेन आनी दोबाजीन ही परब आमी आयज समोरमताव. ह्या दिसांनी आमी बरे तरेन देवाच्या उतराच्या उजवाडान बरी तयारी केल्या उपरांत आयचे परबेच्या दिसाचो आमचो विशय देवान आमकां विचून काडल्यान आपल्या पुताचे गोवाय जावंक धाडल्यात. आमचे दौर एकल्याचें कार्य जावन आसा. आमचे बरे जिविताचे देखी वरवीं जेजूक आमी परगट करूंक जिवे गोवाय जावंक. भाग्यवंत आंतोन असलें जिवीत जियेलो. देवाचें राज आख्ख्या संवसाराक फांकयलें
आनी आयज पासून आपल्या ओचोऱ्या विजमिता वरवीं जेजूचो वावर आमचे सोबे करीत आसा. ताचे विनवणेन आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूचे खरे गवाय जावं ह्या मिसान मागुया. देवान आमकां वेंचून काडल्यात आनी आपल्या पुताचे गोवाय जावं आमकां धाडल्यात, पाठयल्यात. भाग्यवंत आंतोनीन हें ओळखून घेवन तेंच केलें. आमच्या जिवितान याची भोक्ती केल्या ताची. ताच्या भाशेन आमी ह्या देवाच्या पुताचे संदेशकार हो गोवाय कशें आमी जियोंक नाव हाचें बोगसोणें मागुया. मोगाला जेजू, तुवें व्हडे उर्बेन आमकां बापाची खबर वेगवेगळ्यो देखी वोपारी सांगून बरी समजण दिवन परगटली. पोरशेन तें उर्बेन मानून घेतलें आनी आपल्या जिवितांत घालें. ह्या तुज्या उतराचे बरे खबरे आनी खरे गवाय जाले. खेरीत भाशेन तुजें शीस म्हूण आमच्या जिवितांत मात अशें घडूंक ना. आमकां बोगोस सायबा, सुम्या कालकुतकोर, Somia kaklutkor, क्रिस्ता कालकुतकोर, Krista kaklutkor, सुम्या कालकुतकोर. Somia kaklutkor. सर्ववेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. Molima Deva Samsari Molima Deva Samsari Sorvis para deva, Sorvis para Deva Sorgichara Sorpodvira Deva Amituko namaskar Namaskar Amituko Dimbastau Tu chator Por Voivovan Pasau Amituko Vakantau Moima Deva Shantita chaista Samsari Moima Deva Shantita chaista Samsari Sumia Jesu Hrista, Bapaच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाची शेणे, तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसला. आमची मागणी ऐकून घे. Moima देवा, Shantita chaista Samsari Moima देवा, Shantita chaista Samsari Kitak povitratnya sangati Mio Bapa Cimon min Jesu Krista Eklots tu povit, eklots tu ishvot, eklots tu pormeshvot, eklots tu povit, eklots tu ishvot, eklots tu pormeshvot. Moima Moima Deva, Shantita chaista Samsari Moima Deva, Shantita chaista Samsari
प्रार्थुया. सर्वेश्वरा सासनाच्या देवा, तुवें पादोवाच्या बागेवंत अंतोनी कोऱ्या बावाडताचो हुशार प्रसंगदार परगटणार आनी गोरजे आकांताक आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या स्वाम ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक आनी गोबरा स्वातेर एक माळ, खोंती दुखीच्या आवरणा स्वातेर खुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापा स्वातेर वाकाडणेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सबबा गीत गावया. B7 पेज नंबर 23. तुझे नाव सर्वेस्परा, सदां वयर कातेल्या. तुझे नाव सर्वेस्परा, सदां वयर Dispotizasti portela, sodan stugina voicatela, sorvesporat manchavo amzu, taco tauam janki unosu. तुझे नाव सर्वेस्परा, सदां वयर कातेल्या. तुझे नाव सर्वेस्परा, सदां वयर tuzo vausodans porgotelia, tujo corniuda col cortelia, tuji moi mavancuitelia, tuji ozoria Zoitelia, tuji nav सर्वेस्परा, सदां वयर कातेल्या. तुजी नाव सर्वेस्परा, सदां वयर कातेल्या.
बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणींनो, आमी कुडींत आसतसर सुम्या चडचणी पयस आसा म्हूण आमी जाणाव. तरी आमकां विस्वास आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवंक न्हय पूण बाबार्थान चलता. ओय, आमी विस्वासान बोल्ल्या आनी खरेंच म्हटल्यार कुडींतली भायर सरून सुम्या चडची जिवंक आमची खुशी. आमी कुडींत जिवंक व कुडी भायर जिवंक ताका मानता तसले जावंक आमी सोदता. जण एकल्यान आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मोजरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सभे मुखार उबो रावचें पडटलें. देवाचें उतोरें. देवाची बरोबर. सगळीं उबी रावुया. उद्गार गावया. P8 पयलो आनी दुसरो श्लोक, पेज नंबर 24. Sorbes porat sui, sorbes porat sui, sorbes porat sui su. Sorbes porat sui, sorbes porat sui, sorbes porat sui su. Cisu Bapa Ciuto Cisu kalukan uzvadu Engkau Bapa Sipavungkir. Sorbes porat sui, sorbes porat sui, sorbes porat sui su. Sorbes porat sui, sorbes porat sui, sorbes porat sui su. Sorbes po तुमचे सोवे आसून तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक व्याथोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो ते नोकरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपली लुवणी मोडणीक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मोदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण सुत्राय दवरात. बोक्षें वो बुट्टी वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सोडशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्याक आपल्या मुसारो फावो. घोराघोरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत ते वायटकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Pakani tuka Krista. बोगाळ भाव भयणीनो,
एका दिसा एक राजा भायल्यान आपल्या राजांगणान बसून आसलो. कितें तरी तो चिंतालो. मातसो सिरियस कसो आसलो, गंभीर कसो तो दिसतालो. आनी ते वाटेंतल्यान एक साधू, एक भाग्यवंत मनीस पासार जातालो. ताची नदर ह्या राजाचेर, तो चिंतनांनी बुडलेल्या राजाचेर, जो भायल्यान राजांगणान बसला ताचेर पडली. आनी ताका कळून आयलें हो पातशाय कसल्या तरी घुसपा गोंदळाक सांपडला. आनी तो ताचेशी वचून ताका उडकिलो, ताका विश केलो. आनी ताच्या आपले पोतयेंतली एक धाकटीशी तलवार काडून ह्या साधून ह्या राजाक दाखोवन म्हळें, ही तलवार घे आनी ही तलवार तुका जिखोन दितली. तूं झुजां झुजताय तितली. आख्खो संवसार तुज्यान हे तलवारीचेर जिखूंक जातलो. सगळ्या दुसऱ्यांक दुस्मानांक हारोवपाक जातलें. ही घे तलवार. तेन्ना राजान ताका म्हळें, नाका, म्हाका तलवार नाका, म्हाका झुजां झगडी नाका, म्हाका म्हज्या लोकां मदें शांती समाधान आसलेलें जाय. झुजां झगड्यांनी, ह्या तलवारींनी कोणाचें कांय बरें जायना. परतें जाल्यार कितल्यांचो जीव वयता, कितलीं ल्हान भुरगीं अनाथ जातात, कितल्यांचे पूत वो गोरकार वो हे भाशेन ना जातात. हें म्हाका पळोवपाक नाका. आनी ती मैदानार मोडी पडलेलीं, मनशांची कातरलेलीं, घायाळ जाल्लीं, हें म्हाका नाका. त्या खातीर म्हाका तुजी तलवार ती नाका आनी झगडी झुजाय नाका. तेन्ना ती पोतयेन आपली धाकटी ती तलवार घालून त्या साधून ताका एक भांगाराचो एक गुडो, एक मोर भांगाराची ताका दाखयली आनी म्हळें, हें घे, हो भांगाराचो गुडो. तूं खूब गिरेस्त जातलो आनी तुका हात दितलो ह्या संवसारांत आनी कोण आसचो ना. तो घुसतलो, तो घे, व्हडलो गिरेस्त जातलो. तेन्ना त्या राजान म्हळें, म्हाका ती गिरेस्तकाय नाका, हो भांगाराचोय गुडो नाका. म्हजी गिरेस्तकाय म्हळ्यार म्हजी पोरसां आनी हें म्हजें राज्य, तेंच म्हाका बरे भाशेन चलयल्लें जाय. तेन्ना त्या साधून ताका म्हळें, ही मोर, ही भांगाराचो गुडो तुका स्वर्गार व्हरतलो, स्वर्गार पावयतलो, म्हणटा तुजेशी नासून न्ही तो. तेन्ना ताणें राजान म्हळें, नाका, हें म्हजें राज्य आनी ही म्हजीच पोरसांच जावन आसा, म्हजो स्वर्ग कसो. म्हाका एकल्याक स्वर्गार वचूंक नाका, सगल्यांक ह्या म्हज्या भुरगे घेवन स्वर्गार वचूंक, एकलो वचोंक हांव सोदिना. आनी म्हजो स्वर्ग म्हळ्यार हीच म्हजी पोरसां आनी हें म्हजें राज्य, अंपायर, किंगडम. आनी तेन्ना राजान ताका ती आपली तो भांगाराचो गुडो, ती मोर काडून आपली पोतयेन घातली आनी भितर हात घालून आपले पोतयेन ताका मूठभर बियां दिलीं, सीड्स. आनी ताका सांगलें, ह्यो बियो घे, ही बियां घे आनी तुज्या राज्यान हांगा थंयसर शिंपडाय. ताची बरी परमळीत फुलां जातलीं ताचेर आनी तुज्या आख्खो वाठार तुजें राज परमळान भरतलें. तुजी पोरसां माये मोगान संतोशान ह्या फुलांच्या परमळान मोय मोगान जियेतली, झगडी झुजां करची ना. कश्ट करून आपले हात पांय जोडून आपलें उदार पोसण करतली. तेन्ना त्या राजान हीं बियां त्या गुरूच्या हातांतल्यान घेतली. म्हाका हीच जाय म्हणून म्हाका जाय ह्या पोरजे मदें शांती समाधान ह्या बियां वरवीं, ह्या परमळीत ताच्या फुलां वरवीं, फुलतल्या फुलां वरवीं हें म्हज्या आख्ख्या राज्यान म्हाका तें जाल्लें जाय. आनी ती राजान त्या बियां घेतली, त्या गुरूक, त्या साधूक नमस्कार केलो, ताचो आशिर्वाद घेतलो आनी आपलें चिंतना पयस करून आपल्या फुडल्या वावराक बरें करूंक आपले भुरगे सोबें हो राजा फुडें चल्लो. बोगाळ भाव भणेनो, आयचो विशय, देवान आमकां वेंचून काडल्यात, आपल्या पुताचे गोवाय जावंक धाडल्यात. कोण तो पूत?
जेजू. आनी हो जेजू येवन देवाचो पूत येवन कितें केलें तें आमी जाणां. आमकां फकत शांती हाडली. तो जल्मला तेन्ना शांतीचें गायनां बडव्यांनी केलीं. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत 72 जाणांक धाडटा. 72 जायतें तांकां सांगता बरीं करात आनी कितें कितें करात. पिडेवंतांक आनी कसले कसले तरेच्या पिड्याक सांपडलेल्यांक सगल्यांक बरें करात. आनी घरान घर भोंवतना सगल्यांक म्हणात शांती ह्या घराक आसूं. शांती दिवन धाडलें, समाधान. हें आमचें मिसांव, हें जेजूचें मिसांव. आनी हेंच जेजूचें मिसांव आमचो भाग्यवंत आंतोन, जाची आयज आख्खो संवसारभर आमी उगडास करता, ताणें केली. तो आमच्या सगल्याच्या मोगाचो सांत, सगळ्या लोकांचो, क्रिस्तांवांचो क्रिस्तांव न्हय तांचो. सगळे लोक आख्खो संवसार खांची कोनशांतलो ताका वळखता. ह्या भाग्यवंताक आमच्या हो भाग्यवंत ह्या जेजूच्या पावलांनी चल्लो. आनी पयल्या वाचपांत आयकलां ते भाशेन इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. म्हाका अभिशेक केला, देवान मागला, दुबळ्यांक बरी खबर, पिडेस्तांक बरी करून गूण करूंक, तें आमी आयकलां. भाग्यवंतान ह्या तेंच केलें. पिडेस्तांक पळोवन चुरचुरलो, आकांतलो आनी तांकां बरी केली. आयच्या दिसा आमी कितें करया? वर्साच्या वर्सा ताचो उगडास आमी करता. मंगळाराच्या मंगळारा ताचो आमी उगडास करता. ताची नवेनां आमी करता. ताका फुलांनी आमी फुलांचो शिंवर ताचेर करता. वातीचो धुंवर आमी करता ताचे खातीर. पुरो काय तातूंत तो खोशी जातलो काय? आमी ताका मान दिलो वा ना दिलो, ताचो मान चडचोय ना देंवचोय ना. ताचो मान ताका देवान धर्मीच्या दिल्लो आसा. मी ताका येदी व्हडली किर्ती ताका मेळ्ळी. कित्याक? ताच्या कर्तृत्वाक लागून. सोक्रेटीस, ग्रेट फिलॉसॉफर, ग्रीक देशांतलो व्हडल्यांतलो व्हडलो एक तत्वज्ञानी अशें म्हणटा, किर्त हो किर्ती म्हळ्यार गाजयल्ल्या कर्तृत्वाचो परमळ. हें भाग्यवंतान केलें. तो आयज आख्ख्या संवसारभर फामाद जाल्यार ताची किर्ती, ताची फेम आख्ख्या संवसाराक पसरल्या जाल्यार ताच्या कोरन्यांक लागून. हो कोरन्याचो ताचो गाजयल्ल्या किर्त म्हळ्यार गाजयल्ल्या कर्तृत्वाचो परमळ. दुसरें तिसरें कांय ना. ताणें जें कितें बऱ्यो कोरन्यो आदारल्यो ह्या असल्या मनशां सगळें पयल्या वाचपांत आयकलां ते भाशेन शुभ वर्तमानांत, ताचो तो परमळ, ताची किर्ती. तर आयच्या दिसा आमी कितें करया? आमी एक तरी गूण ताचो आमी कितें तरी घेवया. एकलो मराठी संत कवी बरयतालो, म्हणटालो, सूर्याच्या एका किरणानेच जशी सारी खोली प्रकाशमय होऊन जाते, तसा संतांचा एक जरी विचार आचरणात आणला तरी सारे जीवन प्रकाशमय होऊन जाईल. बरी उतरां. सूर्या आख्खो सूर्याचें वत भितर पडपाक एक किर्ण, सूर्याच्या एका किरणानेच जशी सारी खोली म्हळ्यार रूम प्रकाशमय होऊन जाते, आख्खो उजवाडीत जाता, तसो भाग्यवंताचो एक जरी विचार, ताची एक तरी ताची कुर्णी गूण आमच्या आचरणांत हाडलो जाल्यार, आमच्या जिवितांत आमी हाडलो जाल्यार आमचें सगळें जिवीत म्हणटा तो उजवाडीत जातलें. आनी ह्या भाग्यवंताच्या आयज परबे समयार आमी हेंच करूंक आमी वावरुया. वाती पेटोवंक हें स्वताचें हें सोंपें काम. फुलां घालप सोंपें काम. नवेनां करप सोंपें काम. पूण ताचो एक गूण आमच्या आचरणांत हाडप तितलें सोंपें न्हय. त्या खातीर आमकां ही मिसाची भेट आसा, देवाचें उतर आसा, तेंच ताणें देवाचें उतराची आपुरबाय करून आपल्या जिवितांत तें केलें. ह्या भाग्यवंताच्या आमी नदर घालया. 3 वस्तू ताचेर आमकां दिश्टी पडटात. त्यो म्हळ्यार एक धाकटो जेजू, बाळोक जेजू ताच्या हातांत. दुसरी वस्त ताच्या हातांत म्हळ्यार बायबल. आनी तिसरी वस्त म्हळ्यार लिली फूल, एक फूल. 3 वस्तू आमकां ताच्या हातांत दिश्टी पडटात.
ताच्या मरणा उपरांत खंय जायते फावट ताच्या मुर्त्यांचेर जेजू आसा तो जायत्यांक भास जातालो दिश्टी पडटालो खंय जेजू आसात कसो दुसऱ्यांक जायत्यांक भास जातालो आनी त्याच खातीर जे मुर्तेकार चित्रांकार आसात तांणी ती सगळीं मागीर चित्रां आनी मुर्त्यो जेजूच ताच्या हातान आसा बायबल ताच्या हातान आसा ही सगळीं चित्रां मुर्त्यो तशेंच ते करूंक लागले कित्याक ताच्या मरणा उपरांत पत्यान खंय ताच्या चित्रांचेर दिश्टी पडटालो लोकांक ह्याच खातीर हेंच दर्शण घेवन ह्या सगळ्या मुर्तेकारांनी आनी चित्रकारांनी ताच्या हातान ह्या जेजूक दिल्लो आसा जेजू ताचे खांकेंत आसा म्हळ्यार देव आमच्या बराबर आसा गॉड इज विथ अस इमानुएल आमच्या बागा आसा आनी बागेवंत पावलो म्हणटा जर देव आमच्या बराबर आसा कोण आमचेर आड आसतलो कोण ना म्हणटकूच पयले सुवातेर जेजू ताच्या बराबर तो जेजूच्या बागा आसा जेजूचो सांगात घेवन जियेता तांणी तो भोगलो हेच खातीर जेजू ताका अणभवूंक मेळलो पोलान जेजू ताचेशी आसा कसली गुणां खालतीकायेची गुणां ल्हानपणाची गुणां आमचो गांधीजी बरें सांगतालो इन अ जेंटल वे यू कॅन शेक द वर्ल्ड इन अ जेंटल वे यू कॅन शेक द वर्ल्ड ल्हानविकायेन तुज्यान संवसार आलोवंक जाता नम्रता हा व्यक्तीचा सर्वात मोठा दागिना आहे ऑर्नामेंट ऑलिम्पिकचे स्वर्ण पदक घेण्यासाठी झुकावे लागते बरी उतरां एका बरोवप्याची नम्रता म्हळ्यार ही ह्युमिलिटी ही खालतीकाय म्हळ्यार हो सगळ्यांत व्हडलो गुण म्हणटा तो सर्वांत मोठा दागिना आहे दागिना म्हळ्यार एक ऑर्नामेंट भांगार ताका दागिनो म्हणटा आमी ऑर्नामेंट म्हळ्यार हो गुण ताका आसलो ऑलिम्पिकचे स्वर्ण पदक घेण्यासाठी झुकावे लागते आमी पयल्यात ऑलिम्पिकाक हे मेडली घेतात ते उबे रावन तायट तकली बागावंक जाय मागीर कोण तो व्हडलो मनीस आसा तो ताचे तकलेर मागीर ताच्या गोड्यान ते मागीर मेदाल घालता ल्हान जावचो पडलो पयलो प्रायज मेवला पूण ताणें बागोवचो पडटा बागेवंत आंतोनीन हो गुण जेजू लागच्यान घेतलो कित्याक जेजूय ल्हान जावन ताचे थंय आयलो आयज आमी संवसार व्हडपणान मिजाशेन अहंकारान इगो घेवन भोंवता 4 दिसांचो संवसार आमी म्हणटा बोडायो आमच्यो व्हडल्यो जेजू ल्हान जालो खालतो जालो सांत पावलोय म्हणटा कुर्सार मोरो पर्यान तो खालतो जालो आयज आमी खालते जावंक सोदिना आयज आमकां इल्लेशें काम बत्यान आमी करूंक सोदिना फाटींच मोड जालें आमच्या गांवांत सगल्याक जाल्लीं जायते कडेन सायक्लोन जाली रस्त्यार झाडां पेडां सगळीं पडोन कितले दीस आमचें गोंय काळखान उरलें रस्त्याचेर झाडां पेडां पडलेलीं कोण कातरिनान धाकटे पोत्यान ताळे काट मारून मागीर वयताले रस्त्या वयल्यान पूण काडी नासले रावताले कोणाक डिजास्टर मॅनेजमेंट येतले फायर ब्रिगेड येतली आनी कोण येतलो बारीक बारीक वस्तू आसा त्यो आमच्यान करूंक जाताल्यो पूण त्यो आमी करिना आनी वो वयल्यान तांचे मागीर केन्ना लायट येतली केन्ना फायर ब्रिगेड येतली झाडां कातरूंक आमच्या घरांनी कोयते सगल्यो वस्तू आसा आनी आमी पळयता आमी ल्हान जावंक सोदिना आमी देवाक वळखता पूण मनशांक वळखना पत्थर में भगवान देख लेते हैं पर इंसान में इंसान नहीं देख पाते यह दुनिया बड़ी अजीब है वादे तो 1000 करते हैं पर एक भी निभा नहीं पाते काय बरी उतरां ह्या बरोवपाची कवीची फातरांनी आमी म्हणटा तो आमी देव पळयता फातरांनी आमकां देव ती मुर्त्यो आसा त्याचो उमो आमी घेता पर इंसान में इंसान नहीं देख पाते मनशां भितर मनीस आमकां दिसना ये दुनिया बड़ी अजीब है अजापांचीच कशी विचित्र म्हणटा वादी तो 1000 करते वाद करपाक आमकां सांगूंक नाका कॉन्ट्रोवर्सीस पर एक बी निभा नहीं पाते एकूय आमी सोडयना
आयज आमचे लागीं ते व्हिडिओ जाले मिडियाचेर सोशल मिडियाचेर कोणूय उठटा सुट्टा वाद करपाक मुखार कितें कितेंय उलोवप कोणाचेर आरोप घालप आनी ते मागीर आमी एकामेकाक मागीर ते पासार करप तातूंत आमचो वेळ ल्हान जावप तें तसलें आमकां कितेंय बरें करप हें आमकां समजना एका काळार आमच्या गांवांनी कोणाय उलो मारलो आकांताक जाल्यार लोक साथ दितालो आदाराचो हात दितालो आयज कोण कोणाच्या उल्याक साथ दिना आदाराचो हात दिना परतें जाल्यार दुसऱ्याचेर लात घालता हें तें पत्थर में भगवान देख लेते हे और इंसान में इंसान नहीं देख पाते इतले आयज आमी बदल्ल्या आमचे कांय वर्सां फाटीं आमचे पुर्वज काय बरें जिवीत जियेताले एकामेकाक उल्याक पावताले कोणाचें घरदार मोडलां सारकें करून दिताले आयज आमी सरकाराक रावता सगळें सरकाराक डिजास्टर मॅनेजमेंट आमचे लागीं घडटा तो कुशीक शेजारी आसा तो गरीब आसा ताचें पावसान घर मोडोन गेलें आमी करिना आदलो लोक आमचे पुर्वज येवन आपल्यो बडयो खुंटे कितें हाडून उबें करताले आनी ताका आसरो दिताले पूण आयज डिजास्टर मॅनेजमेंट येता सूरज न बदला चांद न बदला ना बदला रे आसान कितना बदल गया इंसान सूरज न बदला सूर्य हो बदलोंक ना तसोच आसा हजार शेकडे वर्सां जालीं चांद न बदला ना बदला रे आसान चंद्रिमूय बदलोंक ना हें आमचें मोडोबूय बदलोंक ना न बदला रे आसान कितना बदल गया इंसान कितले आयज आमी बदलल्या आनी फेस्तां परबो ह्या भाग्यवंता लागच्यान आमी कितें तरी आयच्या दिसाचे ल्हान जालो खालती जालो सगलो अहंकार मिजास नाका जेजून सगल्यांक बुजवण दिली शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां पयल्या वाचपान आमी खबर आयकल्या जेजून साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूचेर व्हड ताची भोक्ती आमी ताचे मिलाग्र जाणाव ह्या साक्रामेंतान जे आसलेले जेजू तितून खरेंच आसा म्हूण ताणें सोत मारलें आनी पुरावय करून दाखयलो सगल्या वेळार देवाचें उतर परगटलें आनी सांजे वेळार मागणी करतालो ताका ही शुभ वर्तमानां आमी सोदता पाद्री बोत्यान तो देकोर तोंडार खेळटाली ताच्या चारूय शुभ वर्तमानाकूय तो तोंड पाट जाणा आसलो आपलो जिबेचो उपयोग ताणें देवाचें उतर परगटूंक देवाची तुस्त करपाक वाखाणणी करपाक ताणें उपयोग केलो ह्याच खातीर ताची जीब कुसूंक ना एकलो मनीस म्हणटालो जो मनीस देवाचें आयकोना ताचे कान म्हळ्यार दोन फकत बुराक ताणें देवाचें उतर बरें आयकलें नियाळ्ळें आनी वाचलें आमी जर जो मनीस देवाचें उतर आयकोना ताचे कान म्हळ्यार तो म्हणटा दोन बुराक हे कानूय म्हणटा हो एक बुराक आनी हो बुराक जाणवायेन बोललेलीं उतरां तशेंच ताची जीब देवाची किर्ती गायना वो ताचें नांव घेयना बेश्टी निरर्थक बडबड करपी तो बेब्याचे जिबे सारको म्हणटा बेबे पावसान आमी जाणा बोबाट कोत्तात ते भाशेन म्हणटा ताची जीब ताच्या जिबेर देवाचें नांव ना देवाची तुस्त गितांय नान भाग्यवंत आंतोनीन तें केलें ह्याच खातीर ताची जीब कुसूंक ना आयचे दुसऱ्या वाचपांतूय आमकां बरो संदेश सांत पावलू आमकां दिता आमी कुडींत जियों कुडी भायर जियों ताका मानता तसले जावंक आमी सोदता जोण एकल्यान आपले कुडीन आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मुजुरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सोबे मुखार उबें रावचें पडटलें सांत पावलूचें उतरां भाग्यवंत आंतोनीन हे केलें आनी आयज ह्याच दुनिया देवाचो तो सांगात भोगता आमचो अब्दुल कलाम बरें म्हणटालो आपलो आदलो प्रेसिडेंट वन डे वी ऑल वील डिपार्ट ऑन अ जर्नी फ्री ऑफ कॉस्ट डोंट वरी अबाउट सीट रिजर्वेशन इट इज कन्फर्म्ड
The flight is always on time. Our good deeds will be our luggage. Humility will be our passport. Love will be our visa. Make sure you will do your best to travel to heaven in a business class. अब्दुल कलामाची ही शाणेपणान जाणवायेन बोललेली उतरां भाग्यवंत आंतोनीनूय ते केलें दुसऱ्या वाचपान तेंच आमी आयकलां. तर आयच्या दिसा ह्या भाग्यवंताचे पुर्बे समयार आमी कितें करुया, एक जाणां एकूच मनान धरया, each one of us has been sent into this world with a mission, and our mission is to preach Jesus. Saint Anthony did this in his words and deeds. He led a life inspired with the sense of mission. His mission was to bring people, especially sinners, back to God. हें भाग्यवंत आंतोनीन केलें. आमी जायत्यो संवसारांत व्हडले व्हडली पदां सोदूंक व्हडले व्हडले आमी सॅक्रिफीस त्याग करता देवा खातीर, जेजू खातीर, देवाच्या राजा खातीर कितें तरी आमी करुया. फ्रांस देशान खावपाची खंय वर्साच्या वर्सा एक स्पर्धा कॉम्पिटिशन आसता. तातूंत पयलो, दुसरो, तिसरो प्रायज आसता, मोठे मोठे प्रायज. कांय वर्सां फाटीं फ्लोरिका नांवाचे एके बायलेन खंय 10 मिनटांनी 300 मिरसांगो घाल्ल्यो. 10 मिनटांनी 300 मिरसांगो. कित्याक? आपलें नांव गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड थंय येवंक जाय. Within 10 minutes she finished 300 मिरचीज, चिलीज. कित्याक? नांव संवसाराच्या बुकार पडोंक जाय. आनीक एकलो फाटीं इंग्लंडाचो डेव्हिड नांवाचो, तेणें खंय 16 वा 17 सेकंडांनी 1 लिटर लायम ज्यूस पियेलो. आमच्यान 2 थेंबे लिंब्याचो कॉन्सन्ट्रेटेड ज्यूस पिवंक जावचो ना. आमी सोडा घालता, उदक घालता, पूण हो मनीस 1 लिटर लायम ज्यूस पियेलो. गटा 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 करून विदीन 17 सेकंड्स. कित्याक? हें नांव जोडपाक, कसल्यो वस्तू करपाक. पळय कसले आमी कितें कितें करता. देवा खातीर, देवाच्या राजा खातीर आमी कितें करता. भाग्यवंत आंतोन वावुरलो, जियेलो, सगळें केलें ह्या राज्या खातीर. ह्याच खातीर तो आयज देखून आमचे मदें शेकडे बोलांडले जिवो आसा आनी ताची किर्ती वचत आसा. सोक्रेटीस म्हणटा ते भाशेन ताची किर्ती जावन आसा. ताणें गाजयल्ल्या बऱ्या कर्तुत्वाचो परमळ. असलेंच आमचें जिवीत जियोंक आमचोय परमळ बऱ्या कर्तुत्वाचो शिंपडोंक ताचे भाशेन दुसऱ्यांक, आनी आमी जेजूचे खरे गोवाय जावं खेरीत भाशेन मागुया. शांती समाधान दिवंक हांव आयला आख्या मनशा कुळाक. मोगा संदेश हांव घेवन आयला दरेक मनशा बाळाक. ल्हाना भावा भयणीक आमी मोग दिवया. कोश्टवतल्यांक बोरवाशाचें किरण जावया. सगळ्या संवसारार क्रिस्ता साक्षी आमी जावया. दोनया देवाक वाकाणून दिन वाचुया. सासणीक जिवीत दिवंक हांव आयला पातकी मनशा कुळाक. बोरवासो दिवंक हांव आयला ताच्या अनोद काळाक. नाटकाय दुस्वास जोगडी आमी पयस करया. मोगांनी मोयपास काळजांनी बाळगुया. समाधान प्रचार करचे शिपाय जावया. पातका काळोख नाश करचे दिवे जावया. शांती समाधान दिवंक हांव आयला आख्या मनशा कुळाक. मोगा संदेश घेवन हांव आयला दरेक मनशा बाळाक.
हीच जेजूची उतरां शांती समाधानाची भाग्यवंत आंतोनीन जियेलो आमी तें करूंक ह्या मिसांतल्यान मागुया आमीन. उबी रावून थोड्यो आमचो भावार्थ व्हडल्यान उच्चारुया. सतमानता देवाक सोर पदवीदार बाबा स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकलेच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी सांबाळलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंच पिलाताकाल तांणी कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोड पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी गरजो ह्या वेळार दोनया देवा फुड्यान दवरुया. ताणे म्हाका अभिषेक केला. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी देवान तांच्या हातान दिल्लो वावर सगळे स्फुर्तीन आनी विस्वाशीपणान करूंक आनी हे तरेन देवाच्या मोगाचे गोवाय जावं बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. गरिबांक बरी खबर दिवंक म्हाका धाडला. समाजान गरीब दुर्बळ आनी असूक जाल्ल्या सोवें आमी हुस्को दाखोवंक तांच्या आदाराक वो गरजेक पावतली मनशां आमी जावं देवाचें बोल आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दुखेस्तांक बुजवण दिवंक म्हाका धाडला. भाग्योंत आतोनीचे सगली भोक्तिकां पासत आमी मागतांव. तांचे प्रश्न पिडा आनी सगल्या तांच्या इतेसांवाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतांव बापा. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आपलो गोवाय जावंक म्हाका धाडला. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं तर ताणें दिल्ल्यो आज्ञा सांबाळूंक क्रिस्ती तत्वां आमचें कुटुंब नेटोवंक आनी हे तरेन पोरसोळीत गोवाय जावंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ओ मोगाळ बापा, आमच्या आस्काऱ्याचे जिविताचेर नियाळ करून आमच्यो थोड्योश्यो गरजो आमी तुज्या मुखार दवरल्यात त्यो आमकां फावो कर आनी शार्ती पावय म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. फळां आनी उंडो सोरो बरी बी किल्लोन बरें झाड जाता आनी बरी फळां दिता. असलेंच की जिवीत आमच्या आस्काऱ्याचें जालें आनी ताणें आपल्या जिविता वरवीं असलेंच बरी फळां आपल्या पेल्या सोवें उत्पन्न केलें. तर आमी ह्या बऱ्या बियां सारकीं हे आमचे आवडे ह्या बापा आमच्या हातांत आमी घालुया. बेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C3 पेज नंबर 29. आमची सगळीं गुपीत चिंतना
आमची सगळी गोडी दुका आमची आवडी आमची काळजा हे तुकाच भेटून दोन्या तुझी बेटी बोली सगळे सावक आम्ही उंड्याचे कुळके तोशी जाऊन सोर्याचे पेंबे हेच कोटीत आमचे यावणे तुझी बेटी बोली सगळे सावक आम्ही उंड्याचे कुळके तोशी जाऊन सोर्याचे पेंबे हेच कोटीत आमचे यावणे म्हज्या बापणीनो म्हजें तुमचें बळिदान सोरपदवीदार देव बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमी आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विसपूर मानून घेवंक देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत आंतोनीच्या पोरबे दिसा खोशेन आमी तुका हो यत्न समर्पितांव ताची शिकवण घेवन ह्या काताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पितांव हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो आमची काहळ जावं उपहारोया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरंभूंक आमकां खेरीत भाशेन ताच्या भक्तिकांक डिवोटीज तूं फावो करताय ताचें पुण्यावत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगा ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव Dolbaranzo sorvis porto Surgani sonsar tuja voi bova Un sorghito Sorbes porace navieta taka soizo taka soizo Un sorghito बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसोगवेचे आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बासत समर्पूची
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत हें वारोवतलीं हें म्हज्या उगडासाक बावडताचो गोड पोर गोटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पडावरी तुवें आमकां सोडली सोम्या संसाराच्या सोडोनाना आमची सोडोन बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणेची कावस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोलीत पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या कोवळी बापा ही सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान पारय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां निजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पोड सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमच्या सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अखबार मारिये देवाची माये सगाती भाग्यवान सुजे तुजो श्रेष्ठ पोती भाग्यवान धर्मदुता सर्व काळीत को मानवल्यान ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासण्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गपदवेदार बापा स्वर्वंदनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणटना आमचें मिरसांव दुबळ्यांक गरजेवंतांचे चुरचुरे करूंक भाग्यवंतांतोनी भाशेन असल्यो हें आमचें मिरसांव शांती करपाचें सवस्कायेन चलपाचें हें मिरसांव आमी शार्ती पावून एका दिसा हें राज भोगूंक आमी पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालवेक पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वराचोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्यांक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदाराक आकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोथी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमयाची शांती सुद्दां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत खोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत खोर देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी
देवान म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर गरजेवंतांक आदार दिवंक हें करूंक म्हाका धाडला म्हणटलो देवाचो पुतवो ताचेच भाशेन आमी जिवंक आपयल्लीं सगळीं सुभागी सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कमनाच्या वेळार गीत गावया D31 पेज नंबर 64 अविश्वासी आनी शाणो कारभारी घरांत आसलेल्यांक वेळार गोवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान ताका आपल्या घोराब्याचेर अधिकार दिला प्रार्थोया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा जेजू आमचो जिवीत आसो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोहोचताय तोच आमचो गुरू ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें स्वत आमचे जिणेन मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कुरपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं बोगाळ भाव भयणीनो सगल्यांक आयच्या फेस्ताची धोबाजीक परबेची भाग्यवंत आंतोनीची परबी हांव फेस्ताची तुमकां दिता आनी शुभ आशिर्वाद भाग्यवंत आंतोनीचो तुमचेर आसूं म्हूण मागता अदीक करून जायत्यांनी आपल्यो गरजो सांगल्यात कळयल्यात जावं त्यो मॅसेजी धाडून फोन करून सगळें हांगासर सांगूंक जावंक ना आनी सांगोंक गेल्यार वेळूय पावचो नासलो आनी ते फोनूय घेवपाक तुमचे आमकां टायमूय मेळूंक ना कोणें वायट धरचें न्हू फादरान फोन काडूंक ना
वो हांवें मॅसेज घातलेली फादरान वाचूंक ना वाचपाक आनी फोन घेवपाकूय टायम नासलो सामकें हांव बिजी आसलो म्हणटकूच सगल्यांची तुमची मागणी कितें धाडल्यान तितली आमी बागेवंत आंतोनीच्या फुड्यान घातल्यान म्हणटकूच कोणेच समजोचें न्हय आमकां भायर आयल्यात आमकां पयस केल्यात सगल्यांक आमी तुमकां मनान धरून तुमचे खातीर ह्यो सगल्यो मिसाच्यो भेटो आनी आयचे पोरबेचे मीस तुमचे खातीर तुमी डिवोटीज तुमचे खातीर हें भेटयलां म्हणटकूच आनीक एक फावट तुमकां सगल्यांक पोरबी आमी दिता हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं सुवातेर फादर रॉनी डायसिसीचो आमचो डायसिजन मिडिया कम्युनिकेशन मिडियाचो एसिस्टंट आनी तसोच अनूप नायक सद्दां आख्खें वरोसभर आमी ऑनलायन इमी सांगताले दोगूय जाण चुकोन आसतना कितें भाशेन अनूप नायक आमचो प्रोफेसर नावेलीचो चुकोन आसतना हांगासर येतालो ओ क्रिस्ती जावनूय इतलो मोग आनी आपुरबाय ताणें दाखयल्या ताका किरीत भाशेन हांव दिनवासतां ह्या दिसांनी आमकां हे टीव्हीच्या माध्यमा वरवीं तुमचेशी पावपाक सोंपें केलां CCR TV आनी तशेंच ह्या दिसांनी साल TV तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फाल्यां आयच्या दिसा ताची दुसरी साल TV एक वराचेर आनी सांजे 5 वरांचेर तुमच्यान तें पळोवं येता साल TVचेरूय तशेंच CCR TV सांजे 4:30 दाखयतली हे आयचे परबेचे मीस आमच्या मिसान वांटो घेवंक हांगासर हाजीर आसले आमचो फादर आयरीस आमच्याच गांवचो दिल्ली वावुरता पोरूं येवंक मेळूंक ना ह्याय वर्सा ताणें वेळ घेवन आयला आनी स्वता उर्बेन तो हांगासर मिसां भेटयतालो ह्या समयार हें सगळें करूंक मेळूंक ना आमकांय वायट दिसता तर आयरीस मोगान येयला इतलो पयस थांव ताका आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा ताच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद मागता आमचो जॉयजम आमचो चिंचोणचो पातकूर आनी सदांच आमच्या उद्याक आदार दिवंक हांगासर तयार जॉयजम तुकाय आमी देव बरें करूं आमचो अनाउन्समेंट करपाक जाय तेणी आमकां आदार दिला न्यूज पेपर हेराल्ड नवीन टायम्स दि गोवन तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तसोच आमचो सगळो भार घेवपी एनाउन्स करपाक ह्या पत्रांचेर धाडपाक इनासियो नोरोन्या ताकाय चड आनी चड देव बरें उमेदीन उर्बेन उगडास करून तो हें एडवर्टीजमेंट घालता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा हांगासर जायते जाण ह्या दिसान वावुरल्यात बालबीर चुकोन आसतना येतालो आमचो गांवचो ताका कायतान आनी तशेंच क्रूज दुयेंत आसलो तरी पूण हे फाटले 2-4 दीस तो येता आमी देव बरें करूं म्हणटा आमचो कॉयर आनी ह्या दिसांनी सगळी नोयनाची मंडावळ मिसार गायनां केल्यान ग्रासियन आनी ताचो टीम तशेंच आमचे लिटची सेवा धरून तयार केला आमची संदेशकारां निमाण्या वेळार कशी सगळे बरे भाशेन केल्ले भार घेवन तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी खेरी भाशेन तुमी खूब आदार दिला आमकां जायते फोन करून बरें जाता फादर कीप इट अप आनी जायत्यो मॅसेजी धाडल्या सगल्यांक आमी रिप्लाय करूंक पावूंक ना आनी जावंक ना पूण आमकां तुमचो मोग मेळ्ळो त्या खातीर आमचो हुस्को दाखयलो आनी शाबासकी आमकां तुमी परगोटली पयस थावन जावं पोरशी येवन हांगासर वो फोन करून वो मॅसेजी धाडून तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी दोनया देवाचो भरपूर आनी खरीत भाशेन बागेवंत आंतोनीचो आशिर्वाद तुमचेर वरी करून पयस रावून देशा भायर दुसऱ्या देशांनी रावून आमकां हे मिसां पळोवन आमकां शाबासकी दिल्ल्या खातीर आनी बरें आमकां उर्बा नेट दिल्ल्या खातीर बरे भाशेन आमी करूं तुमी जशें जायतो आमकां दुडवाचो आदार हें आमचें कॉपेल हांवें सांगलां हें चलता जाल्यार तुमकां लागून हें सगळें हांगासर जालां तें तुमकां लागून तुमचो फायनान्शियल हो सगळो उदारपणान आमी एनाउन्स करिना कांय एक सांगना तुमी हांगासर येवन उदार काळजान सदळ हात करून तुमी दितात तर उपोट तुमचेर आशिर्वाद आमी मागता आनी हो हुस्को दाखयल्ल्या खातीर तशेंच आमची कमिटी कॉपेलाची ते भायर भायल्यान भितरल्यान ह्या फेस्ता समयार वावुरल्यात तशेंच आनीकूय कोण चुकला जाल्यार तांकांय आमी सगल्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा बगाळ भाव भयणीनो फाटलीं 6 वर्सां हांव हांगासर आसा गेल्या वर्सा म्हजो ट्रान्सफर आसलेलो पूण तो ह्या पिडेक लागून तो उरलो मागीर गेल्या वर्सा आनी आख्खें वर्सभर तुमची आनी आमची पयस आसलेल्यांची सामकी बरी ओळख जाली सगल्या खातीर बागेवंत आंतोनीत केल्ल्या खातीर आमी दिनवासता तुमकां हांव दिनवासूंक सोदतां तुमकां आनी फुडल्या म्हयन्यान म्हजी दुसरे कडेन बदली जाल्ली आसा ट्रान्सफर गेल्या वर्सात तो जाल्लो ह्याय वर्सा तो जाला हे एक म्हयनो एक्स्ट्रा कसो मेळ्ळा जुनान वचूंक जाय आसलो हो एक बागेवंत आंतोनीत आमकां संदी दिली हांगासर हें तुमचेशीन पावपाक आनी देवाच्या उतराची परगोटणी करपाक तो जुलायाच्या म्हयन्यांत हांव हांगासर दुसरो फादर येतलो फादर NC क्रूज डिकुन्या म्हूण
सेमिनारींत आसा तो प्रोक्युरेटर कसो तो ह्या कॉपेलाची चार्ज घेतलो जुलायाच्या म्हयन्यान. तो सगलो तुमचो सहकार दिल्ल्या बद्दल सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी भाग्यवंत आंतोनीची भक्ती अशीच तुमच्या काळजांनी आसा ती चडो वाडो आनी ताची शुभां बेसांव आशिर्वाद तुमचेर पडूं म्हूण मागता. आनीक एक फावट सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची बडकाम. मागणे भाग्यवंत आंतोनी हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सात हातून हातून बोगता मोदे बोगतामोदे भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोग आपासो मोगापासो जो तुवें तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय. त्या तुज्या तुज्या वाकणलेल्या वाकणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणा आनी सावरो आनी नासलेल्या सावरो नासलेल्या मोग आपासो मोगापासो जो पेल्या सोवे पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें. तुका तुका तें देणे देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगतात कोणूच भोगतात दिलें ना दिलें ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप. आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूंक उचारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणी आयकून मागणी आयकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप परत्यो मेळप दुकान दुकान चडफडटेलें सोवें चडफडटेलें सोवें तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें दुखवलोल्यांक दुखवलोल्यांक काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यांत मेलेल्यांक पर्यांत तुवें जिवे केले तुवें जिवे ह्या केले. संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुशान तुशान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक. पेल्याचें तूप पेल्याचें तूप आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेजो रावनेजो आसली आसली. ती रावोन ती रावोन ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय बोवूस फळां दी बोवूस फळां दी म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर हांव पडलां दिमेर पडलां. तुजे इमाची तुजे मुखार इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनीक सांगुया. हांव मागतां हांव मागतां ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची एके पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो धोनी धोनी. जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता. सात हातून सात हातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दोयाळ सदांच दोयाळ आनी चोरचोऱ्यांचे आनी चोरचोऱ्यांचे जावन आसली जावन आसली. तर त्याच दोयाळपणान त्याच दोयाळपणान आनी चोरचोऱ्यांनी आनी चोरचोऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांक कानांक जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे खेळूंक बेगीन खेळूंक तुजें उतर तुजें उतर पुरो सोमया पुरो म्हज्या सोमया मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक फळ मेळूंक. उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें तें उतर उतर. आनी मोशें किरकोळ मोशें किरकोळ आनी ती नवाशी आनी काळी नवाशी काळी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले उपकारांत रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताल्लीत पडून दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे करपेन बोलले सर्वेश्वर तेटाय सावस्त्र्या भितर तुजो दोय आनी सोयेचो पूज जेजू बागेन मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर नेत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदां सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात हातुनीचे विनवणेन सर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Santo Nozoria Santa Portugal tu solo tortoda Amce pasun magobokta Atali amca Amce pasun magobokta Atali amca moraj bokta Cos vivos tu Santa Antonia Anita Celis Vastoliari Meutativos Vois Orasiari Anita Celis Vastoliari